म्हणल्यार 24/B ह्यो हाऊस नंबरान 119 वोटर आसा तेणी म्हटलें, पूण तेणी पयल्यानची पळय जाणून घेवंक जाय आशिल्लें की 24/B हो हाऊस नंबर खंय, हे कितें तें. जाल्यार आयज तेका खबर ना. जाल्यार हांव सांगूंक सोदतां की 24/B हो सनातन आश्रम आमचे पंचायतीन रजिस्टर आसा. जे ते संस्थेन साधक आसा ते साधक ते वोटर ते गोंयचेय आसात, महाराष्ट्राचे आसात, कर्नाटका दुसरे स्टेटीचेय आसात. जेन्ना एक खंयचोय मनीस आमचो कॉन्स्टिट्यूशन आमकां कितें सांगता, जेन्ना खंयचोय मनीस जर खंय वचून जर रावता आनी तेका त्या भागान जर वोटिंगाचे आपले अधिकार जायो जाल्यार तेका ते अधिकार तो मेळचो ना. जेन्ना सनातन संस्थेन जर ते साधकांक जर एनओसी दिली आनी तांकां जर ते वोटर म्हणून जर तेंनी केले तर हितून चूक खंयची. हितून सुदीन ढवळीकर खंय येना, तर जिल्हा कोण जिल्हाचो कोण परिशदूय येना, सरपंच पंचायतचोय रोल ना. कारण रोल हो करता हो मामलेदार आनी मामलेदाराचे अंडर जो ARO आनी तेंचो BLO आसा हेंचे अंडर हे जाता. जेन्ना खंयचोय BLO आपले लिस्ट जेन्ना काडून जेन्ना मामलेदाराच्या हातीन सोंपयता तेन्ना ARO हो व्हेरिफिकेशन करता आनी व्हेरिफिकेशना नंतर जो मामलेदार आसा तेका ते आपले हेजे तेका पास करता, ते लिस्ट वोटिंग लिस्टाचे ते रोलार नांव येता. खरें हे विचारूंक जाय आशिल्लें मामलेदाराक. जर सुदीन ढवळीकर हेका खंय दिसलो म्हणजे तुमकां खंयचीय गोष्ट जर कितें जाता जाल्यार सुदीन ढवळीकर तुमकां दोळे फुडले पळोवन येता. म्हणजे सगळ्यांक तुमकां त्रासदायक जाता सुदीन ढवळीकर. हे मनशाकूय हांव मुद्दाम सांगूंक सोदता, स्वताचे विचार कर, स्वताचे तूं पळय, दुसऱ्यांचे बद्दल उलोवपाचें ना. आमची गांवची दूदी पूण दुसऱ्यांचेर उलोवपाचे तुका अधिकार ना. कारण अशे गोश्टी जर आसतल्यो तूं आमी पाटकराकूय हांव सांगूंक सोदता, तूं जर एक जर काँग्रेसचो प्रेसिडेंट म्हणून जर वावरता, तुका जर एक फ्युचर आसा खंय जर फुडें निवडून येता बरें काम कर. अशें नाका आशिल्लें बरें मनशाचें नांव वायट लावपाची भानगडीन तुमी पडो नाका. हे तुमकां मुद्दम जर नमूद करता आनी हांव तेका निशेध करपाक लागून आमी हे सगळ्यांना जमलेले आसा. लिस्टा प्रमाणे तशेंच लोक जे आहात थंय एका नंबराचे म्हणजे रावतात म्हणून तशें तांकां सगळ्यांक थंय प्लेस आहा काय म्हणटा आश्रमांत रावपाक. सनातन आश्रम आसा तो आमचो बांदोडा पंचायतीन येता. थंय आमी 4 बिल्डिंगे पंचायतीन 4 बिल्डिंग रजिस्टर केल्ले आसा ते वतात. म्हणजे जे रावनात थंय 24/B, 24/B1, B2, B3 अशे 3 बिल्डिंगे आसात. तितून त्यांचे लोक आसात ते त्यांचे साधक ते रावतात. आता 2005 ते 2025 20 वर्साचे हे कालावधीन थंय खुबशे लोक त्यांचे साधक म्हणून रावलेले आसात. त्यांचं खंय रायट आसा, ते खंयचे तरी महाराष्ट्रीयन असू शकता, कोण कर्नाटकी, कोण UP, बिहार कोणीय असू शकता. पण तेणे कितले वर्सां आपलो अधिकार ते घेवचो न्हू वोटिंगाचो. तेणे आपलो वोटिंगाचो रायट्स घेतला थंय आनी ते बीन एनओसी तेंची घेवन हितून हे अत्यंत वायट. हांव सांगता अमित पाटकराक, तुमकां सोदपाची कोणाकूच गरज ना. हांव सांगता 24/B हो सनातन आश्रम म्हणून तुम्ही खंयच सोदपाची गरज ना. जाय जाल्यार हांव तुका हांगचे कितें डिटेल सांगता. असले नाका आशिल्ले भाश्य करपाची गरज ना. आनी केव बीन आमच्या आमदाराचेर उलोवपाचो कसलोच अधिकार ना. कारण तुमचे सारखे भिकाऊ आमी न्हू. कारण तुजे मायनिंग तुजें कितें आशिल्लें, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर कितें आशिल्लो त्या टायमार तुजी कितें गोश्टी जाल्ल्यो, तुजी कितें तेवूय आमकांय खबर आसा. तूं आयज लोकांक आपूण बरो म्हणून सांगूंक सोदता, तूं ते सोड. आमी उलोवंक शकता पूण आमकां कोणाचे पर्सनल हेजेर वचपाचें ना. ते खातीर हांव म्हणटा की तूं असलें कितें उलयतना विचार करून उलोवचो समज. 119 मतां आसा पळय ती एकाच हेजो नंबराचेर आसा काय कशें कितें? हय 24/B हे नंबराचेर आसा. आतां आश्रमांत कितें आसा, मोठी बिल्डिंगे तेंचे एकूच नंबरान ते रजिस्टर केल्ले आसा. आतां तितून भितर तेंचे बारीक फ्लॅट टायप तेंचे आसा, तितून ते रावतात. सो टोटल कितली आहा मतां आश्रमांत? 119. ती एका हेजी जाली. 4 नंबर आसा म्हटलें तुमी. 4 बिल्डिंग 4 बिल्डिंग आसा पूण तेंचे रजिस्टर 24/B चे केल्या. बाकीचे 3 बिल्डिंगांनी तशेंच आसता. हय तेंचे तितून ते 24 आसा B हे नंबराचेर तेंची एनओसी दिल्या आनी 24/B हेचेर तेंच्यांनी एनओसी दिल्या, तेजेर ते रजिस्टर जाल्ले आसा. तेजे भायर ते बांगडा सिमेंटीन म्हणटात थंय तेंचे फ्लॅट्स आसात. जेन्ना ते आमचे वागदोर म्हणटात थंय तेंचे बिल्डिंग फ्लॅट्स आसात, थंय लोक रावतात तेंचे. पूण ते इनलिगल न्हू. ते कायदेशीर करून ते कायदेशीर रावतात. म्हणून तेंका कित्याक हें करूंक जाय. आनी ते कोण ते धर्माचे आमकां कोणाचें हें करपाचें ना. ते कोण ते धर्माचो प्रचार करपाक लागून रावल्ले आसा.
आनी साधक आनी उच्च शिक्षीत अशें काय न्हू मनीस कोण येयले कोण आतां वचून कसं जालें तेंच्यांनी एक गोश्ट करची शापूर सारकेले कितले भायले लोक येवन रावले ओरिजिनल जे मुल्ला लोक आसा थंयच उरले कितले भायर तेजेर कित्याक एक्शन घेना फॉर्मागुडे गोवा इंजिनियरींग कॉलेज थंय नाही आतां थंय रिटायर्ड जावन जे कोण प्रोफेसर जाले ते भायले स्टेटीचे आशिल्ले ते गेले तेंची कोण बाकीचे थंय कामाक कोण आशिल्ली ती बाकी स्टेटीची आशिल्ली ती कामां ती केली अजूनच 100-150 वोटींग थंय तशें आसा कोण डेथ जाल्यार कितें ताचेर कांय डिलिशन ना तेजेर विचारून उलय हे उलयात अशी कितली वोटींग आसा गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीच्या कॅम्पसाक शापूर सारकेल्याक जाला कितले आउटसायडर येवन रावता तितून कोण रोहिंगे काय कोणाक खबर आसा हेजेर कोण उलोवपाक ना म्हणजे काँग्रेस तांकां प्रोत्साहन दिता तेजेर उलयात मरे हांव सरळ सांगता तुका जर उलोवपाचें आसा हांव आजून हे मामलेदाराक सांगूंक सोदता की जे पळय आमचे शापूर आनी गोवा इंजिनियरींग आसा थंय तेंचे विजीट करचे आनी ती जितले डिलिशनाक आसा ती डिलिशन नांव घेवची कारण 3-4 इलेक्शन जाली तर ते लोक ना थंय वोटींग मारपाक ते येयनात कारण मार्जीन ऑफ हेजे लेवल डावन जाता पर्संटेजीचे ते लागून ते करचे सो हेका जबाबदार मामलेदार म्हणटा तुमी मामलेदार हेका जबाबदार मामलेदार म्हणना कारण हे तेंच्यांनी सारखे फक्त भानोड्या पुरती ना हे आख्खे गोंय हितून आसा डिलिशन जे वोटींग जे जाग्यार वोटर्स ना तेंच्यांनी व्हेरीफाय करपाचें काम आसा हे गोंयचे सगळे भागांनी हेच गोष्टी आसा तेंचे करच्यो